क्राईम ब्रांचाची धडक कारवाय बेकायदेशीरपणान साठयल्ल्या सोऱ्याचो पर्दाफाश करत केळिनी उसगांव हांगासर धाड घालून सुमार 510 सोऱ्याची बॉक्सां आणि 2 कंटेनर ट्रक पुलिसांनी जप्त केल्या। माहिती मेळिल्ले प्रमाण हो सोरो गोंया भायर तस्करी करपाक लागून साठयल्लो काय हाचेर पुलीस तपास करतात। बेकायदेशीर सोऱ्याचो सांठो आशिल्ल्याची माहिती मेळटाच क्राईम ब्रांचान गुदावान धाड घालून ही सोऱ्याची बॉक्सां कंटेनर जप्त केल्ले तशेंच 4 संशयितांक ताब्यात घेतला। सगळ्यात अजापाची गजाल पुलिसांक सापडली ती म्हळ्यार वेगवेगळ्या राज्यांतल्यो रजिस्ट्रेशन आशिल्ल्यो सुमार 29 नंबर प्लेट्स। सोऱ्याची तस्करी करपा खातीर घडये ह्या बनावट नंबर प्लेटींचो वापर जातालो आसूं येता असो दुबाव उक्तायलो वता। दरम्यान फुडलो पुलीस तपास सद्याक सुरू आसा। नमस्कार येवकार, आमी सध्या आसा उसगांव केळिनी म्हणटा थंय आनी आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता एक कंटेनरान एक टेम्पो जी आसा ही हांगासर टेम्पो सीज केल्ली आसात आनी हो कंटेनरूय बी आसा हो क्रायम ब्रांचान सीज केल्लो आसा। सगळ्यांक मोठी म्हाका दिसता क्रायम ब्रांचाची ही रेड जावन आसा आनी ह्या कंटेनरान इनलिगल जो आसा हो सोऱ्याचो ट्रान्सपोर्ट जातालो। हो आतां केन्नाच्यान हांगासरल्यान ट्रान्सपोर्ट जाता। हितूनसून ज्या प्रमाणे आमकां म्हायती मेळटा त्या म्हायती प्रमाणे एवरग्रीन 500 बॉक्सां, रॉयल ब्लू जी आसा ही 148 बॉक्सीस। आतां हो सोरो हांगासरल्यान खंय व्हरतालो आनी हे केन्नाच्यान चालू आसा ही सविस्तर रित्या जेन्ना आमचे कडेन ही म्हायती येतली ती म्हायती आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतले। पळयत रावात इन गोवा खातीर। उसगांव साकून हांव दिनेश नायक।